सगळ्यांक म्हजो प्रणाम। म्हजें नांव लेस्टर डिसोजा, बेंगलोर टावन, गांवान बैलूर मुडेसरचो। प्रतिमा सांस्कृतिक कलावेदी हांणी कीर्तन गायन स्पर्धो मांडून हाडल्या आनी सगळ्यांनी जायते जाणांनी पार्टिसिपेट केल्ले आसा। सगळ्यांनी बरे भशेन सिंग केल्ले आसा। हाचे रुल्स रेग्युलेशन्स हांवें मनान धरून म्हजे निर्णय हांवें दिल्ले आसा। म्हाका भोगलें की रिदम, स्पेशली रिदम, टेम्पो, स्पीड जायते जाणांचे वेरिएशन आसले। अगेन इट इज कीर्तन जाले वरवीं स्पेशली वर्साक लिरिक्स आनी स्पीडाक बेगीन मॅच जावचे बेगीन चॅलेंजींग। सो जायते जाणांनी प्रयत्न केल्ले आसा, बरे भशेन तेजे बेस्ट दिल्ले आसा। जो सगळ्यांक हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी कंग्रॅच्युलेशन्स टू विनर्स आनी स्पेशली थँक्स टू इंद्रो डिसोजा, ताणें म्हाका एक अवकाश करून दिल्याक। ओके, थँक्यू। देव बरें करूं।